नमस्कार, पळोवया प्रायम खबरो। गोंयची मायनिंग केस बेगीन घेवची म्हूण सरकार वता सुप्रीम कोर्टात। केंद्राच्या निर्देशा वयल्यान खण आनी राना खातें थारायता अभयारण्य आनी खणीच्यो शिमो। कासिनो कार्निवाला वयल्यान मांडवीत बुडिल्ल्या इंजिनियराचे विसेरा रिपोर्टाची पुलीस पळयतात वाट। तो सोरोप येल्लो म्हणून दुबाव। मुख्यमंत्री म्हणटा मरणाक कासिनोच जबाबदार। लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर भाजपाचे घर घर चलो अभियानाक सुरवात। काणकोणा सभेत स्मृती इराणीन काढलो यूपीएचेर फोग। पणजे बस स्टँडार चोरांनी फोडली 6 दुकानां। चोरयांक कदंबा जबाबदार। पसरकार म्हणटात रातची सुरक्षा ना। कासावले रेल्वे स्टेशनाकडेन चोरांनी फोडली फार्मास। काणकोणा गालजीबागांत दल्लो बिबटो। फाटले 15शी सावन बिबट्यान घाल्लो धुमाकूळ। लोकांनी लायल्लो सापळो। 4 वर्साचो बिबटो आत्र्या पयऱ्यान उखलतालो गोरवां। आनी खेळांत आय लीग सुदारपाक जाय पूण एआयएफची पद्दत बरोबर ना। गोंय फुटबॉल संघटनेचो आदलो सचिव सावियो मेसायसान उक्तायलें मत। खबरो विस्तारान। गोंयच्या मायनिंगाची केस बेगीन सुनावणेक घेवची म्हूण बुधवारा गोंय सरकार सुप्रीम कोर्टाक विनवणी करतलो। गोंयचो ॲडव्होकेट जनरल मंगळारा दिल्ली वचपाक भायर सरलो। 15 जुलया उपरांत गोंयच्या मायनिंग याचिकाचेर सुनावणी घेवपाचेर सुप्रीम कोर्टान उलोवन दाखयल्लें। इतले मजगतीं गोंयचे खण खातें आनी राना खात्यान मेळून मंगळारासावन अभयारण्या पासून खणीच्या शिमाचें अंतर आनी खुणो थारावपाच्या कामाक सुरवात केली। प्रधानमंत्र्याच्या कचेरेन गोंयाकडच्यान ही माहिती मागल्या। मार्च 2013त केंद्रीय राना आनी पर्यावरण मंत्रालयान नेमिल्ली एक्सपर्ट एप्रेझल कमिटी गोंयच्या मायनिंगाचो अभ्यास करता। राष्ट्रीय उद्यान आनी अभयारण्याच्या लागसार संवेदनशील वाठार अधिसूचित करपाक राज्य सरकाराकडच्यान प्रस्ताव मागिल्ले। त्याच बरोबर राष्ट्रीय उद्यानां आनी अभयारण्याकडच्यान गोंयच्या खणीच्या शिमाचें अंतर कितलें आसा हाची माहिती ते समितीन गोंय सरकाराकडेन मागिल्ली। त्याच बरोबर संवेदनशील वाठार अधिसूचित करपा खातीर शिमेवयले खुणाचे कॉर्डिनेटर्स दाखोवन नेमके सुवातीची म्हायतीय मागिल्ली। गोंय सरकारान प्रस्ताव धाडलो, मात खाणींच्या शिमाचें अंतर आनी शिमेवयल्या खुणाची ही नेमकी म्हायती दिवंक ना। ही म्हायती जाता तितले बेगीन दिवची अशें प्रधानमंत्र्याच्या कचेरेन गोंय सरकाराक सांगलां। ह्या फाटभुंयेर गोंयचें खण खातें आनी राना खात्यान मेळून मंगळाराच्यान खाणीच्या शिमाचें अंतर आनी खुणो थारावपाच्या कामाक सुरवात केल्या। सप्तकभरांत हें काम पुराय जातलें अशें खण खात्यांतले अधिकारी सांगतात। इतले मजगतीं गोंय सरकारान हरीत लवादा फुडें चालू आशिल्ल्या खाणीच्या केसींत नवें प्रतिज्ञापत्र मंगळारा घालें। लवादाचो आदेश पाळूंक नाशिल्ल्यान गोंयचे खण सचिवाक अटक करपाचो आदेश लवादान दिल्लो। तो आदेश कित्याक चालीक लायिल्लो ना ताचें कारण सांगपी हें प्रतिज्ञापत्र। गोंयच्या मायनिंगाची केस बेगीन सुनावणेक घेवची अशी विनवणी बुधवारा गोंय सरकार सुप्रीम कोर्टाक करतलो। 15 जुलया उपरांत गोंयची केस सुनावणेक घेतले अशें कोर्टान फाटीं सांगिल्लें। कोर्टाक विनवणी करपाक गोंयचो ॲडव्होकेट जनरल मंगळारा दिल्लीक वचपाक भायर सरलो। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार। कासिनो कार्निवाला वयल्यान मांडवीत बुडिल्ले साई धनुष रेड्डी ह्या इंजिनियराच्या विसेरा रिपोर्टाची पुलीस वाट पळयतात। तो सोरोप येयल्लो काय ना हें त्या अहवाला वयल्यानूच स्पश्ट जातलें। मंगळारा ताचो पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट आयलो। रिपोर्टा प्रमाण ताका बुडिल्ल्यान मरण आयलां, मात ताका वाटावंक जमलें ना म्हूण कॅसिनो आड घाळपणाचो गुन्यांव पुलिसांनी नोंद केला। मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा त्या भुरग्याच्या मरणाक कासिनोच जबाबदार, तांचेर कारवाय जातली। कसिनो कार्निवाला वेल्यान पडून मरण आयिल्लो साई धनुष रेड्डीचो गोंय वैजकी म्हाविद्यालयान पोस्टमॉर्टम केलो। ताका बुडिल्ल्यान मरण आयलां अशें हे रिपोर्टान म्हणलां। ताका बुडटना वाचोवंक शकलें ना म्हूण कसिनो कार्निवालाच्या वेवस्थापनाची सध्या पुलीस चवकशी करतात। 19 वर्साचो साई धनुष सोरो पिल्लो काय ना हे विसेरा अहवालांतल्यान स्पश्ट जातलें। पुलीस सध्या ह्या रिपोर्टाची वाट पळयतात। There is viscera will be sent for analysis, but cause of death is given as drowning. Complainant says that there was no mechanism on the casino to rescue in such an incident. So we are investigating on those points. मुख्यमंत्री पर्रीकार म्हणटा कसिनोन विद्यार्थ्याक घेवंक जाय नाशिल्ले, ताचे मरणाक कसिनोच जबाबदार अशें पर्रीकार म्हणटा। कसिनोचेर गेमिंग कमिशनर नेमपाची तरतूद आशिल्लो कायदो जाला, ताचे नेम तयार करपाचें काम सध्या चल्लां।
जिल्लोधिकारी वा हेर अधिकाऱ्याक हो अधिकार दितले. सरकारान हे विशीं कायदो पास केला आनी ऑगस्ट सोंपमेरेन नेम तयार जावपाची शक्यता आसा अशें पर्रीकारान उलोवन दाखयला. सरकारने कायदा केलेला आहे. त्या कायद्यान प्रोविजन असा की गेमिंग कमिशनर म्हणून कोणाक तरी अपॉइंट करपाचो. इट कॅन बी कलेक्टर ऑल्सो ऑर इट कॅन बी स्पेशल ऑफिसर हू हॅज अ नॉलेज इन दॅट गेमिंग. तो अपॉइंट करपा खातीर आनी ताणें कितें कितें रेगुलेट करूंक जाय हाचे खातीर रुल्स करचे पडटा. एक्शन घेवपाक कांय पावर ना म्हणून ते रुल्स आहा पळय ती फायल म्हजे कडेन आसा. पण भितर काही चुकीच्यो म्हणजे पद्धतशीर ना ते मातशे इल्ले बसून सारके सिस्टमॅटीक ऑगस्ट पर्यंत जातले. जुने जे कायदे न करता रूल्स न करता हे सगळं चालू होतं. कॅसिनोवाल्यांनी देता कामा नये होतं. त्यामुळे त्याच्यावर कारवाई करायला सांगितलेली आम्ही. ऑब्वियसली डॅथ ताका रिस्पॉन्सिबल धर म्हणला. 336 इमिजिएटली लागला. विथीन 1 hour लागला. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. मंगळारा सावन भाजपाचे गोंयांत घर घर चलो अभियान सुरू जाला. पक्षाची गोंय प्रभारी स्मृती इराणीची काणकोणांत सभा जाली. युपीएच्या कारभाराचेर तिणें फोग काडलो. गोंयचे विधानसभे भशेन लोकसभा वेंचणुकेंतय राष्ट्रीय पांवड्यार लोकांनी परिवर्तन घडोवचें असो उलो तिणें काणकोणकारांक मारलो. लोकसभा वेंचणुकेच्या फाटभुंयेचेर 40 मतदारसंघांनी घराघरांनी भोंवून भाजपा कार्यकर्ते पर्रीकार सरकाराचें काम आनी युपीएचो गैरकारभार लोकां मेरेन पावयतले. कांग्रेस 3 साल में हर घर तक खाद्यान्न की सुरक्षा प्रदान करेगी. 9 साल हो गए, अभी तक अनाज का एक दाना गरीब के घर में गया नहीं. फूड सिक्योरिटी का जब ऑर्डिनेंस कांग्रेस पार्टी ने पास किया तब बढ़ चढ़ कर कहा कि हम ये फूड सिक्योरिटी का ऑर्डिनेंस इसलिए पास कर रहे हैं ताकि गरीब को हम अनाज दे सके. लेकिन बाद में घोषणा की कि गरीब को अनाज 20 अगस्त को मिलेगा जब राजीव गांधी का जन्मदिन. अजीब सरकार है. आपको तब तक भूखा रखेगी जब तक इनके नेता का जन्मदिन ना आ जाए. ये कैसा न्याय है? हमारे देश के प्रधानमंत्री ने भारत की संसद में खड़े होकर देश की महिलाओं से कहा, महंगाई रूपी दुख में समझता हूं, मैं 100 दिन में महंगाई को देश से दूर भगा दूंगा. पहले आश्वस्त रहे. 2009 से 2013 तक आज तक महंगाई ने घटने का नाम नहीं लिया है. आज ये दुर्दशा हो गई है हमारे देश की. अपने कोख से जन्मे बच्चे को माताएं हमारे देश में बेच रही हैं क्योंकि उनकी जेब में बच्चे को एक निवाला खिलाने के लिए पैसा नहीं है. राहुल गांधी के बारे में कितने लोगों ने सुना? पत्रकारों के पूरे टोले को लेकर वो गरीब के घर में जाते हैं, रोटी खाते हैं, फोटो खींचते हैं, हाथ मिलाते हैं और चले जाते हैं. अगर हम गरीब के घर में जाते हैं तो उसे रोटी देकर आते हैं, उसकी रोटी खाकर नहीं आते हैं. लेकिन उन कार्यकर्ताओं से भी आज मैं आह्वान करते हैं. एक युद्ध खत्म हुआ विधानसभा के चुनाव में, लेकिन लोकसभा का चुनाव अब भी बाकी है. गोवा की दोनों सीटें भारतीय जनता पार्टी जीत कर आए. ये संकल्प भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को लेना है. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.